मैडम अरे रे खबर आसा गेले 20 वर्सा रोड जायना रेल्वे आमकां परवानगी दिनासली आनी ही रेल्वे जे बरे काम करता सदांच तेंची नेगेटिव इमेज ह्या कारणा लागून लोक करीत आसले पूण आज हांव थँक्यू म्हणटा बाब सदाशिवन रेल्वेचे ऑफिशियल आनी सगळे साऊथ वेस्टर्न रेल्वेचे अधिकारी जे सगळे आयला तेंकां आनी तेंच्या वडिलांकूय की तेन्ना म्हाका याद आसा पियुश गोयल जेन्ना रेल्वे मिनिस्टर आसले तेन्ना तेणे म्हाका प्रॉमीस केल्लें तुजे सगळे इशू आसा ते सुटावे जातले म्हूण आनी ते भाशेन हो रोड आतां जाता आनी रोड इन थिंगा येते सायडीन कनेक्ट जाता म्हणजे इट इज लायक हाफ अ सर्कल रिंग रोड कसो जाता तो सर्क्युलर वचपाक मेळटा ते रोडार हे सायडीन भायर सर आनी हे सायडीन भितर सर अशें जाता ही एक व्हडली सवलत आसा लोकां लागून नॉर्मली रेल्वे प्रॉपर्टी सायडीन रोड आनी रोड प्रॉपर्टी तेंकोन एलाव करना पूण हें कितें दाखयता रेल्वे इज ऑल्सो इज रिचींग आवट टू द पिपल बिंग सच अ इम्पॉर्टंट सेंट्रल गोवर्मेंट ऑर्गनायजेशन दे वॉन्ट टू हेल्प द पिपल हें दाखयता हांव तेंकां कार्ड जनतान देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव खूब खुशी म्हाजे लोक खूब खुशी की इतले वर्सांची मागणी आज ही फुलफील जाता म्हणून हें काम हिंगा सुरू जाल्लें आसा दुसरें हांव सांगपाक सोदतां आनीकूय आमची न्यू वाडे ब्रीज कनेक्टिविटी कनेक्ट करपाक शांतीनगरसो न्यू वाडे वयता तुमकां खबर आसा एक नॅरो ब्रीज आसा पीक टायमार तरी थिंगा भितर आनी भायर सरपाकूच जायना ओरां ओरां लोकांक रावपाक पडटा सेकेंड ब्रीज आमी एक म्हयन्या भितर तेंय काम स्टार्ट करपाचें आसा ड्रॉइंग सगळें रेडी जालां लोकां कडेन हांव थंय उलयलां ते दोन घरां तेंकां रिहॅब हावजींग बोर्ड टॅनमेंट्सान थंय आमी रिहॅबिलिटेट करतले आनी हेंय लोकांचें सपन जें आसा की आमचें कंजेशन जाता काबार कर थंय ब्रीज इतलो नॅरो आसा भितर सरपाक मेळना तेंय आमचें काम जातलें मॅडम